तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेश कर म्हणली शिकोवन कांय वायट न्हय. ही चालती शिकोवन म्हणलें जेजूस सांगता. पूण तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पासत मागा म्हणले आपले शिकोवणेंत आपल्या पाटलाव्यांक जेजून दिल्ल्या मोगाच्या उपादेसांत त्या उपादेसाचें व्याख्यान रुंद आयिल्लें झळकता. हे रुंदावणेक लागून क्रिस्तांवपण एक नवें समाजचें धर्म जालें वा जेजूच्या मोगा उपादेसाची रुंदावणी क्रिस्ताच्या पाटलाव्यांचें खाशेलें लक्षण जावंक पावलें. मोग करतल्यांचो मोग करचें मनशा सामान्य लक्षण, पूण मोग करिनासलेल्यांचो, दुस्मानांचो, विरोध्यांचो, दनचितेल्यांचोय मोग करचो शेगूण खरे आध्यात्मिकतेचो शेगूण म्हणून जेजून सुचयलें. आपल्या पाटलाव्यांनी तांच्या भक्तीपणांत, आध्यात्मिकतेंत आनी धर्मदिश्टींत हेरांचे गी एक मॅट वा एक हंत मुखार आसूंक जाय म्हणून जेजून खुशी वेली. मोगाच्या गजालींनी, मोगाच्या शेगुणांनी आनी करण्यांनी हेरांनी करचे बरीच करिनासतना दुस्मानांक सयत मोगान लेखचे विशीं शिकोवंक जेजून विंचल्ली सर आपल्याच सर्गींच्या बापाची. मोगाची रुंदाय शिकोवंक आनी मोगाचें व्याख्यान रुंदावंक आपल्या सर्गींच्या बापाचेंच निदर्शन जेजू दिता. बरेपणाक सर्गीचो बापच माप. सर्गींच्या बापाक वळखतल्यान ताच्या मोगा रुंदायेचें मापय वळखूंक जाय. कित्याक तो आपलो पावस धाडटना कसलोच भेदभाव करिना, खोटो बरो म्हणलें पळयना. मनशाचें वा आपल्या शिसांनी करचें बरेपण वा मोगाची करणी मनशाचें तोंड आनी संबंद पळयल्ले आसो न्हय, बगर देवाचें उदार आनी काकुळती बरीत मुखामळ पळयल्लें आसो आनी मनशांतय देवाचो संबंद समजल्ल्याचो रुपकार. अशें तुमी तुमच्या सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातेल्यात म्हणल्यार जेजूच्या उतरांतलें अशें म्हळ्यार कशें म्हूण जाणा जावचेंच आयच्या सुवार्तेचो सार.